Sorgatan vakanat Bolviano fusano Surya chondrim neketra Pormesvorak vakanat Dongrano vakanat Pritmirtan dinvasa Zadano tuskorat Pormesvorak vakanat. आयज आमी मागणें करुया जॉन फुट्टाडो हाच्या ओतम्या पासत तेच परी आंतोन आनी इसाबेल de Lima हांच्या ओतम्या पासत तेच परी कॉस्मे विक्टर आनी मेरी फेर्नांडीस हांच्या ओतम्या पासत मागुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दुगदोरतेल्यांक मोक्षांनी दिवच्यांक तुका बाबान धाडला. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं बाक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोडपदीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. कोणगडे बापा, पातकाच्या खोडान पडून गुलाम जाल्ल्या आमकां तुज्या चाकरांक तुज्या पुताचे खालतिकाये वरवीं उबारून तुवें तुजीं भुरगीं केलीं आनी आमचीं काळजां सर्गींच्या संतोशान भरलीं. तूं हो संतोश सदांच आमच्या काळजांनी सांबाळून सासणाच्या संतोशाक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दोनदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. विदेशांनी देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जुदेयान आसलेल्या दोन दुतांनी आनी भावां भयणांनी आयकलें आनी पेद्रू जेरुसल्याक आयलो तेन्ना सुनोद केल्ल्यांनी ताची टिका करून म्हळें, सुनोद करी नाशिल्ल्यांगेर तूं कित्याक रावलय आनी तांचे बराबर कित्याक म्हूण जेवलय. तेन्ना जबाब दिवन पेद्रून एकान एक विस्कुटून सांगलें, हांव जोपा नोकरांत आसलो आनी मागणें कोत्ताना म्हजेर भार आयलो. तेन्ना एका दर्शनान एक व्हडली ओल कशी चारूय कोनशांक धरून स्वर्गांतल्यान संवसारा येवशिल्ल्यान सोडलेलें कितें देंवता तें हांवें पळयलें. हें नीट म्हजेशी आयलें. हांवें ताचेर बारीक नदर मारली आनी संवसारांतल्यो मनजाती जनावरां आनी जिवांनी आनी अंतराळावेलीं सुकणीं हांवें पळयलीं. तेन्ना अशें म्हणटालो तो एकताळो हांवें आयकलो, पेद्रू उठ, मार आनी खा. पूण हांवें म्हळें, ना सायबा, तें दींच ना. ओ पवितांनी मेळ्ळें हांवें केन्नाच खावंक ना. आनी एक फावट त्या स्वर्गावेल्या ताळ्यान म्हाका म्हळें, देवान नितोळ केलां तें तूं अपवित म्हणो नाका. हें अशें 3 फावटी घडलें आनी उपरांत सगळें परतून स्वर्गाक चडलें. तेन्नाच हांव रावतलों त्या घराचेर उमऱ्याशीं ते मनीस थांबले. सेजारियांतावन म्हाका मेळूंक तांकां धाडलोले आनी तांचे बरोबर वचूंक फाटीं फुडें सरो नाका म्हूण पवित्र आत्म्यान म्हाका सांगलें. हे सोबाव म्हजे बरोबर आयले आनी आमी त्या मनशाच्या घराक गेले. हांव आपल्या घरांत एक देवदूत उबो आसलेलो आपणाक दिश्टी पडलो
आनी ताणें आपणाक अशें म्हळें म्हूण तांणी आमकां सांगलें, जोपाक पेद्रू म्हणलो सिमांव आपोवंक धाड आनी उलयतलो त्या उतरां वरवीं तुका आनी तुज्या आख्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. हांवें उलोवंक सुरू केलें तेन्ना सुरवातेक आमचेर देंवलो तोच पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो आनी म्हाका सोमयाच्या ह्या उतरांचो उगडास आयलो. जुवामान उदकान स्नान दिलें, पूण तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान मेळटलें. सोमया जेजू क्रिस्ताचेर आमी विस्वास ठेवलो तेन्ना आमकां दिलां तेंच देणें देवान तांकांय दिलें जाल्यार देवाक आडखोल घालूंक हांव कोण. हें आयकून ते ओगे रावले आनी देवाक वाखाणून ताणें म्हळें, म्हूण तो जिविताक पावयता तसलें जिवीत बदलप विदेशांक पुर्यान देवान दिलें. देवाचें उतर हें, म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणें लाम म्हजो आत्मो. म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणें लाम म्हजो आत्मो. सोशें मेरून ताणें ता उदकाक व्हांवून ते सोरींतल्या. तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो ओतरेता. म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणें लाम म्हजो आत्मो. म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणें लाम म्हजो आत्मो. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो ताणें ला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणें लाम म्हजो आत्मो. म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणें लाम म्हजो आत्मो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. जेजू म्हणटा बरो गवळी हांव म्हज्या मेंढऱ्यांक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. जुवांवा परबणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, जो मेंढऱ्याच्या गोट्यान दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सोदता तो चोर आनी नागवणो. पूण जो दारांतल्यान भितर सोदता तो मेंढऱ्याचो गोवळी. ताका दार राखणो, दार खोडटा. मेंढऱ्यां ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढरांक तो आपआपल्या नांवान उलो कोत्ता आनी तांकां भायर व्हरता. आपल्या मेंढरांक भायर हाडटूच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां ताचो ताळो आयकतात, वळखतात देखून ताचे फाटल्यान वेतात. पोरक्या फाटल्यान तीं वचनात, पूण ताचे सोडशिरीं तीं पळून वेतात, कित्याक पोरक्यांचो ताळो तीं वळखनात. जेजून तांकां ही वोपार सांगली, पूण जे तो तांकां म्हणटालो ताचो ओट तांकां मेळ्ळो ना. देखून जेजून आनी एक फावट तांकां म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, हांव मेंढराचें दार. म्हजे आदीं आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागवणे, पूण मेंढऱ्यांनी तांचें देखूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जो कोण भितर सरत ताचें तारण जातलें आनी तो भायर भितर सरतलो आनी ताका चोरो मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर, तें तांकां सुवापणान मेळोशें करचे खातीर आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपान आमी पळयता देव जिवीत बदलपाचें देणें आनी पवित्र आत्म्याचें देणें विदेशांक लेगून दिता.
देवाचे ह्या देण्या खातीर आनी वदीक करून पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी सदांच उपकारी आसूंक जाय, आर्गां दिवंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजूच वरवीं आमकां तारण मेळटा, जेजूच वरवीं आमकां सुबां जिवीत मेळटा. त्या पासत आयज आनी हर एक दिसा आमी देवाक आर्गां दिवया, जेजूक आर्गां दिवया. आमेन. परमेश्वराक वरदाना समेस्तानी मेटोवची, सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान ओडो बेटोयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेटोयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बाप्पा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी कालसान तुका इलेनी वोगता. आनी सोशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशेंच सर्गेचो तो उचार आवडतो अप्रिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण उदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजूस जालो आमच्या पासकांची बळी. तांचे वरवीं एक नवो काळ उडेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हास सगळो संवसार आनी सर्गेच्या सोडतलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 तलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. उंचसर्गी
उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र ओठ्यांत धाडून दिलेली पवित्र कूड म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपुरीच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Bawartaco good purgotuya Jesu melo Jesu জীবন সারা Jesu নব্যান येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईसोगणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून जाता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीप घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे खुशे पद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक
सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतां. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. दी आमकां सोम्या देवा, दी थोड काळीस. ये आमच्या काळजान भितर कोर आमकां तुजे पूत. पळय दीस येता तशें देव म्हणटा, जेन्ना हांव इस्रायल घरा बरी नवो कोरार कोत्तलो. हांव तुमचो देव जातलो, तुमी म्हजी पोरसां जातेल्यात. दी आमकां सोम्या देवा, दी थोड काळीस. ये आमच्या काळजांत भितर कोर आमकां तुजे पूत. सोड पदवेदारा आनी काकुटकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरून आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात आमकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिसकाल. पास्काचे समोर उमरेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान ओतम्या कुडी सयत जेजू बराबर मोहिमेवन कोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सदवेस्पर तुमचे सवें आसूं. सोड पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हाका प्रिती मोगन सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोग म्हळ्यार शांती दोया, मोग वचता थंय बोडायना. म्हाका प्रिती मोगन सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.